पॉल परेरा माचेरेन बसका घेवची। पुढे पळया हांगा पळया सर एकूच मिनिट हा। One minute. Rachel and father. तोच खरो विश्वास आणि शास्त्रांच्या जिविताक माळवून येता थंय जोर ताची आमी सामानासतना स्तुती करूया। सर्वेश्वरा आमच्या देवा तू सुदय आणि तुका स्तुती फावो। तुझी स्त्रीती मनशाचे बुदवंतकाये आणि वावरा वरवीं सुपूर्णायेक पावोवंक तुवें येवजिला आणि मनशाच्या नव्या सदा वरवीं तूं तुजें थोरपण आणि बरेपण आणि अजापां मनशा मुखार दाखयत आसताय। आयज ह्या पुतल्याचेर दोतोर फ्रांसीस लुईस गॉमेस हांच्या नांवान केल्ल्या पुतल्याचेर तुजो आशीर्वाद मागता। ताणें केल्लो वाव स्वतंत्रये खातीर स्वता खातीर निधी खातीर ताचे पासून तुका वाखाणटा। आपले जिवीत सुदारवचे खातीर ह्या हत्यारांचो उपयोग करतल्या दवर एकल्यान तुजी कर्तृत्वां तूं विचित्र म्हूण वळखूं आनी आपले जिणेन अदीक उर्बेन तुजी सेवा करूंक शिकोवं। क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सगळीं आमी बापाक उलो मारून आमी सगळीं एकूच फामील संवसारांत मनशा कुळाची फामील घडोवन हाडटा ते मनान दवरून बराबर म्हणया। आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी साकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता तुजी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळटी पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड। रुजाय सायबिणीक कृपा मारया। नमान कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा सगळ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू पायजेची बरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या पुतल्याचेर हांगा सगळ्या जमिल्ल्यांचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूं आमेन। That's a fatty. Nice. Ay baba camera है कैमरा फटी। Translation of अनावरणच्या या सोहळ्याक आमच्यामध्ये असत आमचे लॉ मिनिस्टर बाप अलेक्स एकनाथ, नावेलीचे आमदार बाप उल्हासभाई कुयेकर, ह्या ट्रस्टाचे प्रेसिडेंट चेअरमॅन अँड एक्स चीफ मिनिस्टर बाप लुईजीन फलेरो, मॅडम फलेरो, बाकी सरपंच पंच आणि खास करून या सोहळ्याक उपस्थित आशिल्ले फ्रीडम फायटर्सचे सगळे फ्रीडम फायटर्स म्हणजे समोर उपस्थित आशिल्ल्या नावेली गावातल्या म्हज्या मोगाळ भावांनी आणि भयणांनो,
सगळ्यात पयली हांव म्हाका लकी समजता की अनसंग हिरो ऑफ द फ्रीडम स्ट्रगल डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स हाजो स्टॅच्यू आफ्टर 200 years हांवें आज अनावरण करपाक शकलें. आय एम द लकी पर्सन. फुडें वयच्या पयलीं आमी फक्त स्टॅच्यू घातलो म्हणून जावचो ना, तर तो स्टॅच्यू आनी ताची हिस्ट्री तर कायम भुरग्याच्या मनात उरपाक जाय. आनी ज्या पद्दतीन बाब लुईजीन फालेरो हांच्यांनी ताची पुराय स्टोरी कथन केली. तांच्यांनी म्हटलां घडये कदाचित ही वील बी द फर्स्ट फ्रीडम फायटर इन द फ्रीडम स्ट्रगल मुवमेंट ऑफ इंडिया. घडये कदाचित आसूं येता. आय एम नॉट गोईंग इन द हिस्ट्री, बट डेफिनेटली हांव एक गजाल आयज मुद्दामून नमूद करता. आनी आज एक गजाल तांचो which is their birth anniversary, which is the 31st of May, and death anniversary of the 9th of June will be notified by the government, and the deputy collector and the surrounding school will come here and will pay the homage to the statue. दर वर्सा न चुकता आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान हांगासर येवन सातत्यान स्कुलाची भुरगीं आनी बाकीच्यांक घेवन तांची बर्थ एनिवर्सरी आनी डेथ एनिवर्सरी ह्यो दोनूय बी ह्यो तांकां श्रद्धांजली आदरांजली जी आसा ती गोंय सरकारच्या वतीन दिली वतली. ही खऱ्या अर्थात तांकां श्रद्धांजली आसा. आनी त्या खातीर हांव खरोखरूच आनी ताची हिस्ट्री हांव पळयतालो की हांवें हिस्ट्री सिरीक शिकता आसतना देर इज अ स्मॉल चॅप्टर डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स. आमी तितकेच शिकता आनी विसरून वता. बट तांच्यांनी केल्लें काम, तांच्यांनी केल्ली इतलें मोठें म्हणजे आमी जर सांगपाक गेलें जाल्यार अखंड भारताचें स्वप्न ह्या जगा मुखार दवरपी हे पयलीं डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स आशिल्ले. आनी त्याच आमी म्हणटा घडये कदाचित पुराय भारत देश तेद्या वेळार जो आशिल्लो, तेज्या उपरांत पाकिस्तान बांगलादेश जाले, बट ताज्या उपरांत उरलेलो भारत देश सुद्दां अखंड करपाचें स्वप्न जर ते आज साकार जाता आसत जाल्यार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी तें साकार केलें. सो वी शूड फील प्राऊड ऑफ डॉक्टर फ्रांसिस्को लुईस गोम्स तांच्यांनी तेन्ना अखंड भारताचें स्वप्न हे पुराय जगा मुखार दवरलें. हांव कित्याक सांगता तर तांचें भाशण आमी ज्या पद्दतीन म्हणटा की पोर्तुगीज लिस्बन हांगासर ते मडगांव आनी काणकोणांतल्यान इलेक्ट जावन गेल्या उपरांत जे पयले गोंयकार हांगासल्यान इलेक्ट जावन खूब जाण गेले आसतले, बट थंय वचून इंडियन लिबरेशन्स आनी गोवन लिबरेशन उलोवपी हे तेच आशिल्ले. आनी तांच्या भाशणांतल्यान तांच्यांनी स्पश्ट शब्दांतल्यान सांगलें की आपण ज्या देशांतल्यान आयला, ज्या देशात महाभारत घडला आनी आपूण ज्या देशांतल्यान आयला थंयसर आमी म्हणटा की चेस ह्या गेमीचो संशोधनूय बी ह्याच देशान आयला, त्या देशाचो आपूण सुपुत्र आसा. आनी म्हणून तर फक्त गोंयचे न्ही तर भारत देशाच्या स्वातंत्र्याच्या बद्दल आपण उलयता, गोंयच्या स्वातंत्र्याच्या बद्दल उलयता. आनी आपण सांगता दिस ट्रान्सफर ऑफ द पावर फ्रॉम द क्लासीस टू मासीस हे तेंचें ब्रीद वाक्य आसा की पावर जी आसा ही क्लासिसां कडल्यान मासिसांच कडेन वचपाक जाय. हाजो रायट्स जो आसा हो सामान्य मनशाक आसपाक जाय. हाजो रायट हो थोड्याच लोकां कडेन न्ही. म्हणून आमी म्हणटा की ताज्या उपरांत घडये कदाचित आमी जेन्ना म्हणटा भारताचें स्वातंत्र्य जाल्या उपरांत, अखंड स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या उपरांत आमी जे वोटींग रायट्स हे सगळ्या लोकांक मेळ्ळे, डेट इज फ्रॉम द क्लासीस टू मासीस, हेच ते ब्रीद वाक्य आशिल्लें. खऱ्या अर्थात आमी तांकां सॅल्यूट करपाक जाय. घडये कदाचित सरकार गेली 60 वर्सां. हांव लकी कित्याक म्हटलो तर लुईजीन बाब फालोरोच चीफ मिनिस्टर जावन गेले, बट तांच्या पिरियडात तेंच्यांनी ना केलें, बट म्हाज्या टेन्युअरात तरी हे जावपाक शकलें. म्हणून हांव अशें म्हणना की तांकां तेन्नाय स्वप्न आशिल्लें म्हणून तांच्यांनी लायब्ररी ओपन केली, बट आयचो स्टॅच्यू अनावरण आनी हे सगळें म्हाज्या टेन्युअरात घडये कदाचित जावपाचें आसतलें. म्हणून तांच्या हातांतल्यान ह्या टेन्युअरात म्हाज्यातल्यान जालें. पण निश्चित फुडलीं कितलींशींच वर्सां, कितलींशींच पिढयो हे याद उरपाक जाय. म्हणून हांवें म्हटलां की गव्हर्मेंट रिकॉग्नायज आनी गव्हर्मेंट हाज्या फुडें सरकार कोणाचें आसतलें नासतलें तेन्ना वन्स इट इज नोटिफायड म्हणून आमकां म्हणटा. ताका लागूनच तांची बर्थ आनी डेथ एनिवर्सरी ह्या नावेली आनी परिसरांतल्या लोकांनी ती मनोवची, कायम तेंची हिस्ट्री वाचची आनी तांचेर जे केल्लो लिटरेचर जो आसा इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. तांच्यांनी केल्लें काम दे आर व्हेरी मच. तांच्यांनी सांगलें की आपूण ज्या देशांतल्यान आयल्या त्या देशात पोएट्रीक म्हत्व आसा, त्या देशाच्या इतिहासाक म्हत्व आसा, त्या देशात लिटरेचर तयार जाता, ह्या त्या देशाचें म्हत्व आसा. म्हणून तर आमी म्हणटा महाभारत आनी रामायणा सारकिल्यो कथा अजुनूय सत्य कथा आसात. आनी म्हणून आमी हे देशवासी रामायण आनी महाभारताक
तितकेच महत्व दिता. डॉक्टर फ्रांसिस्को लुईस गोम्स ह्या महाभारताची कथा ही 1861 जेन्ना लिस्बनच्या त्या पार्लमेंट हाऊसात उलयता म्हणजे तुम्ही विचार करात कितले विचारवंत आसतले. त्यांच्या 40 वर्साच्या पिरायेत तांच्यानी केल्लें भाशण हें तितकेच हांवें येवच्या पयलीं रेकॉर्ड्स काडून पळोवपाक गेलें. हांव असोच उलोवंक ना. आज पळयता आसतना आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान तेंचें जें रिकॉर्डेड भाशणूय बी तांच्या पुस्तकांतलें आयजूय आसा आनी तें तितकेच म्हत्वाचें आसा. हेका लागून सांगता हांव हें आमच्या गोंयकाराक न्ही तर देशात कळपाक जाय की अनसंग हिरोज जे उरल्या तांकां आज आमचे बाब लुईजीन फालेरो हांच्यांनी मुद्दामून तांकां याद करून अशा पद्दतीचो स्टॅच्यू अनावरण केलो. खरोखरूच हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता की तांच्यांनी तांचो ट्रस्ट मॅडम मिसीस लुईजीन फालेरो ते आनी बाकीचे तांचे सगळे ट्रस्टीज जे हांगासर आसा हें काम इन फ्युचर ऑल्सो तांच्या ह्या पुराय कामाक तांच्यांनी जो म्हटला की सरकारा कडल्यान जो तेंको दिवपाक जाय तांचो प्लॅनिंग हांगासरूय आसा. ह्याय जागेच्या संदर्भात तांच्यांनी म्हणटा आसतना तांच्या घराच्याय संदर्भात म्हटलां डेफिनेटली आय विल गो थ्रू इट. म्हणजे गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें करपाक मेळटा कशा पद्दतीन करपाक मेळटा इन फ्युचर द गव्हर्मेंट वील सपोर्ट फॉर इट. बाकीच्याय प्रोजेक्टाक जो आहा पळय त्यांच्या प्रोजेक्टा खातीर सरकारा कडल्यान तेंको सातत्याक उरतलो. हांव आनी एकूच गजाल तेंची मुद्दामून सांगता आनी तेय बी आमकां सगळ्या जाणांक कळपाक जाय. तांचे बरयल्लें द ब्राह्मीण हें पुस्तक जें आसा पळय न्ही वीच इज अ फेमस बूक. द ब्राह्मीण ह्या पुस्तका वयल्यानूच कळ्ळें आसतलें ते धर्मविरोधी आनी जाती विरोधी आशिल्ले. ते केन्नाच बिलीव करिनाशिल्ले धर्मांत आनी जातींत आनी ह्यो जाती आनी पडजाती तेंचे द ब्राह्मीण हें पुस्तक जें आशिल्लें हें फरिदाबाद हांगासर प्रसिद्ध केलें गेलें. आनी ह्या ब्राह्मीण पुस्तकांत तांच्यांनी कास्ट आनी धर्म आनी जाती ह्या दोनूय विरोधात बरयल्लें. आमी सगळे जाण एक आसात आनी आमी ह्यो सगळ्यो म्हणजे जाती आनी धर्म आमी ह्या कास्टाच्या हितून बिलीव करपाक जायना हेंय तेंच्यांनी त्या पुस्तकांत बरयल्लें. हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. तुमी विचार करात की तेन्ना ही इज एन वन ऑफ द ग्रेट मेडिसीन शिकिल्लो जेच्या खातीर ऑल लँग्वेजीस फ्रांस आसतली पोर्तुगीज आसतली हिंदी आसतली इंग्लीश आसतली मराठी कोंकणी आसतली इतक्या लँग्वेजीचेर तेंचें प्रभुत्व आशिल्लें. आनी हें सगळें करता आसतना ते हांगासल्यान इलेक्ट जावन लिस्बनाक वचप तांच्या पार्लमेंट हाऊसांत तांच्याच विरोधात ह्या देशाच्या स्वातंत्र्याच्या बद्दल उलोवप कोण डेरिंग करचो ना. आमी ताका म्हणटा हांव सॅल्यूट करता तांच्या पुराय ह्या सगळ्या कामा खातीर. तांच्यांनी काम म्हाका दिसता घडये कदाचित कमी वेळ मेळ्ळो ते जर चड वेळ आशिल्ले आसत जाल्यार ते गोंयांनी कदाचित इंडियन फ्रिडम स्ट्रगलांनी तांचो खूब व्हडलो वांटो आसतलो आशिल्लो. तांच्या फक्त 40 वर्साच्या पिरायेंत जर I can say with pride, Dr. Francis Louis Gomes was the first freedom fighter of India who propounded the concept of national freedom for India 35 years before the Indian National Congress was born. When he asked and demanded in the European Parliament that I ask for my country light and liberty. These are the lofty words. And another incident, I am very grateful to the Chief Minister. Kirak Janna Abichitle, as a member of Parliament, I was entitled for MP LED scheme. I had 10 crores as a member of Parliament, but I could not bring it to Goa because I was not elected in Goa. I could bring only 25 lakhs that I have deposited in collector. But when I requested, Honorable Mukhil Mantri Mujh Barabur Delhi law, we appealed to my president, who is the Vice President of India. We appealed to the Prime Minister, we appealed to the Home Minister, and I'll tell you, when I told them that Dr. Francis Louis Gomes was the first freedom fighter of India, they were little doubtful of what I was talking. When I told them he died at Porbandar in the sea on 30th of September, 2 days before the father of the nation, Mahatma Gandhi, was born at Porbandar. So his thoughts, his vision, his dream for this great country was much, much before we started the Indian freedom movement. That's a matter of great pride for us.
and pride for all of you, especially the people of Naveli. Because many people ask me, who is Francis Luis Gomes? I want to tell you, Francis Luis Gomes is a great man, and we have to be very proud of him. He was a colossal genius. Francis Luis Gomes was a great patriot, eloquent parliamentarian, eminent economist, learned historian, and a brilliant novelist. He had a dream to make Goa beautiful and strong. He reposed, can just open it in YouTube. He reposed an unshakable faith in the destiny. But his ailing health took him away at a very young age of 40 years. As Rajani has said, he was born on 31st of May 1829. He died on 30th of September 1869. Another 5 years' time, we will be celebrating 200 years. I request Honorable Chief Minister to plan something ahead for this great occasion. I have got a lot of dreams. To have a beautiful this over here. But I don't know. Kenna dew dita and dewcha natam utayani. Ami o project amgale collector amugar gaillo. Ani collector an edol letter borile to the MP LAD. Mag this namge the pusho bhai they can airplane. And Margaret, when Honorable Chief Minister called him and told him, "Tomo vinsa datu to ke soiro kamno Francis Luis Gomes." See, I want everybody to know who is Francis Luis Gomes. I can understand about collector. They are not from Goa. But we should be proud. We should be having that in our hearts that Goa has produced, and especially Naveli has produced. या ग्राउंडाक नवेली अस्मिताय भूमी हे नाव दवरलां. तर हांव चड उलयत सोद म्हाका, पूण अनेक फावट हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मुखेलमंत्र्याक, तुमी आमच्या नावेलीच्या ह्या पवित्र भुमींत जेन्ना तुमचें पावल मारलां, हांव मागतां तुमचो आनीकूय आमकां तुमचो आदार आनी तेंको दिवपाक. I am saying why this statue is important. Because from the sacred soil of Naveli, the idea of freedom and liberty of India was born. Anik, या आमी सदांच मनान दवरपाची गरज आहा. मनान दवरून हो अभिमान आमच्या मुखार दवरपाची गरज आहा. देखून अनेक फावट हांव जाणा आमकां सगळ्यांक सांगपाक टायम मेळना. आयज आमच्या नावेलीच्या गांवांत फादर सांगता म्हाका 4 कडेन नोवेल चलताय म्हणून दे आर कॉन्फ्लिक्टिंग विथ दिस टायम. बट तरी आसतना तुमी मुद्दम हांगासर येयली, तुमचो आदार तुमचो तेंको तुमी दिलो, तुमचो आशिर्वाद दिलो. देखून अनेक फावट तुमकां सगळ्यांक येवकार दिवन म्हजी 2 मिनटां सोंपयता. देव बरें करूं. अनेक फावट तुमकां सोमेस्तांक नमस्कार करता. तुमकां आनी आमकां भोव करून सोमेस्त नावेलकारांक परबी फावतात. कित्याक तुमचें सगळ्यांचें जें स्वप्न आशिल्लें ह्या पवित्र नावेलीच्या अस्मिताय भुमेर डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेस आमचो एक बरो कॉम्प्लेक्स करपाक तें स्वप्न आज पूर्ण जावपाक सुरवात जाल्ली आहा. परबी तुमकां 40 वर्सां जालीं हांवें ह्याच भुमेर चिल्ड्रन्स पार्क हाची उक्तावणी केल्ली. आनी तेच बरोबर डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गोमेस लायब्ररी हाचो बुन्यादीचो फातर घातलेलो. Exactly on 31st of May 1986,
आणि डॉक्टर गोपाल सिंग गोंयचो आदलो गव्हर्नर आणि आर्च बिशप राहुल गोन्साल्वीस हे मुखेल सोयरे आशिल्ले, पूण कांय कारणां लागून फाटल्या 40 वर्सांक आमी लिगल केसीस झगडटात आनी ती लिटरेचर हाडल्या. हांव मागता बाब जाकारी सगळ्यांक ती वांटून दिवपाक. शेकी जेन्ना हांवें हिंगा बुन्यादीचो फातर घातलेलो लायब्ररी फ्रांसीस लुईस गॉमिशच्या नांवान सुरवात करपाक, whatever the hurdles, Louisine Faleur knows how to take shortcuts. And I have taken the library from here to behind the church, and is one of the best library not only in Goa but in the country. काय लोक चडशे नावेलीचे न्हू, पण काय थोडे लोक म्हाका सदांच विचारता की तूं फक्त डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिश हाच्या नांवान लायब्ररी हांगासर आमी आजुलेज घातले आहात, गोंयचे विधानसभेंत कितलेशे थाराव पास केले, शेकी आमच्या देशाच्या पार्लमेंटान थाराव घातले, तर हाचे फाटल्यान कारण कितें काय हांव अभिमानान सांगूं सोदतां. डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिश एक महान नावेलीचो पूत. डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिश एक महान महाव्यक्ती. आमचे नावेलकारांचे गिरेस दायज, आमच्या नावेलकारांचो अस्मितायेचो आवाज, आणि हे नावेलकारांचे दायज अस्मिताय राखून दवरपाक फुडले पिळगेक दिवपाक आमचे पवित्र कर्तव्य आणि जबाबदारी जावन आहा. आणि हे म्हज्यानी शाक्ती फुलोवन सांगपाक जाता की जेन्ना हांव धाकटोच आशिल्लो, म्हजो बापूय हांव 5 वर्सां आसतना सोंपुल्लो. म्हज्या आवयन म्हाका 2 वस्तू सांगिल्ल्यो नावेलीच्यो, and that has been the inspiration in my life. म्हज्या आवयन म्हाका सांगलें, the greatest sons of Naveling is Dr. Francis Lewis Gomez and Cardinal Gracious. This is deeply registered in me, and therefore for the golden jubilee of this nation, I organize a special exhibition in Naveli. I organize many exhibitions in Naveli, but whatever the occasion, I have never ever forgotten to mention Dr. Francis Lewis Gomez. And today I am telling you, just like my mother inspired me, I specially request the mothers of Naveli to inspire the children so their children can come up to the level of Dr. Francis Lewis Gomez and shine not only in the village, shine not only in Goa, shine not only in the country, but shine all over the world. Tumka, Soglank, Somestang, Mai Mogato Namaskar, येवकार आणि त्याच बरोबर सगळ्यांचे आभार. पयले सुवातेर हांव येवकार दिता आमचे मुखेलमंत्री. हांव जाणा ते इतले तरी बिजी आसतना जेन्ना हांवें तांकां सांगलें की डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिश हांचो स्टॅच्यूची आज उक्तावणी जाता, ताणें सगळें आपलें काम फाटीं दवरून तो आयज आमचे बरोबर आहा. देव बरें करूं. मनेस कायदा मंत्री ताका फोनाचेर सांगिल्लें आनी म्हाका सांगूंक लागलो तूं आनी येवपाक गरज ना म्हणून. काली मेळ्ळें ताका हांव सकाळीं. मुद्दम तो आपलो वेळ कुशीन काडून हांगासर येयलो. बाब आलेस स्क्वेरान देव बरें करूं. उलास तुवें घर आमगेलोच फॅमिली मेंबर.
फाटले कितलेशे वर्सां आमी बराबर काम केलां आनीक कांय दीस आदी 30 तारखेर सप्टेंबराचे डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिसाच्या मरणा दिसाक जेन्ना आमी बुन्यादीचो फातर घायल्लो तो आशिल्लो अनेक पावट तुमकां येवकार तेच बरोबर आमचे मानेस्त पाद विकार फादर गाब्रिएल कुतिनो कितें तरी मनांत येयलें हांव ताजे मुखार धांवता तेका एडवायस घेता आनी एडवायस घेता म्हणून आमी फुडें वतात फादर तुमचे जे आदार आनी सहकार आनी सदां दिला देव बरें करूं तुमकां बाब एडविन कार्दोज आमचो बाब सिप्रू जिल्हा पंचायतीचो मेंबर सरपंच बाय लुसिया तुमकां येवकार तेच बरोबर हांगासर दुसरे सरपंच आहात दुसरे पंचायताचे वांगडी आहात दुसरे सोयरे आहात आमचे लागशिल्ले आहात आमचो हो सुंदर स्टॅच्यू करपी बाब गुडिगारावी आहा ताचो सत्कार जातलो आमचे प्रेस मेंबर आहा तुमकां सगळ्यांक आनी We have gathered here together to celebrate the legacy of a great son of Goa, Dr. Francis Louis Gomes. We've heard a lot about him from the speakers who have spoken before me. There are a few things that I would like to highlight of this son of Goa. Throughout his life, he strived for the creation of a society based on principles of liberty, equality and fraternity. And during the short period, just 40 years, that he lived on this earth, he campaigned against socio-economic injustices committed in the colonies around the world. His name is recorded in the history and civics textbooks in Goa too. He left a rich legacy to Goa and Goans in different fields, of which he should be proud. What Goans have to learn from the work of Francisco Luis Gomes is the lesson of his intention to inculcate a habit of intense patriotism. He always showed his love for his motherland, and we can emulate this love for his country, its land, and its people. At times, I tend to believe that our Prime Minister, Sri Narendra Modi, also has deeply enrooted in him similar qualities. Under the leadership of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, the state is moving forward, and I'm sure he has taken note of whatever have been the suggestions or requests from speakers prior to me. I would like to congratulate the trustees of this trust, led by Sri Luisin Falero. And as it said, behind every successful man there is a lady. To Rachel too, I would like to say congratulations, because she too, I've read, is a trustee in this trust. And I wouldn't be surprised if she is the moving force behind it. To the other trustees too, my heartfelt congratulations. And I wish this trust moves forward and takes this legacy which they have moved to popularize against youth of Naveli, youth of Goa. I wish them all the best in this endeavor. Thank you for calling me here today. नीज नावेलकारांक डॉक्टर फ्रांसिस लुईस गॉमिस हांची ओळख आनी तांचें नांव तांच्या तोंडार आसोंकूच जाय. 18व्या शेंकड्यान जल्मल्ल्या तरी तांचो आयज पासून तांचो उगडास आमी करता. बरें करतेल्याचो सदांच आमी उगडास करता. तांणी इतिहास घडयलो. ह्या जाणावर नावेलकारान नावेलचें नांव उंचल्या फावंड्यार दवरलें. ते बरे पार्लमेंटेरियन, पाजून उलोवपी, वेगवेगळ्यो भासो जिबेर घडोवपी
राजकारण भाग घेवन खेरीत भाशेन ताच्या बापायन ताका उत्तेजन दिलें आनी आपूण खुद्द स्वतंत्रतेचें स्वता आनी नीती खातीर झुजतलो अशें जिवितांत ताणें आस आनी हावेस बाळगिलो. सुर्गेस्त दोतोर फ्रांसीस लुईस गॉमिस आमकां 21व्या शेंकड्याच्या काळाच्या राजकारणांत चलयतल्यांक आनी नावेलकारांक तो आमकां एक नामणो इन्स्पिरेशन. तांचें नांव हांगा रस्त्याक सरकारी शाळेक सेंट्रल लायब्ररीक फिरगोदेच्या हॉलांत आमी घातिल्लें आसा. ताचो उगडास फुडले पिळगेक अमर उरच्या हो ब्रोंज पुतलो देवाचो आशिर्वाद मागून हांगा आमी उबो केला. तो पुतलो ह्या जाग्यार आसची गरज, कित्याक हो जागो तांचे फामिलीचो अशें भाटाची पेपरां सांगतात. हांव हें कित्याक उलयतां, तांच्या सायडीक आहा तेंय बी आमचें इगोजेचें भाट, सर्वे नंबर 22/12 फिरगोजेचें. आनी ते पासत आमकां खूब अभिमान भोगता आयज हो पुतलो तांचो ह्या जाग्यार आसूं. हांव शाबासकी दिता आयज दोतोर फ्रांसीस लुईस मेमोरियल ट्रस्ट हांचे उदेक्स लुईजन फालेरो आनी ट्रस्टीज आसात पळय तांकां. म्हाका दिसता बाब लुईजन फालेरो उठ्ठा बसतना ताच्या जिबेर आनी मनान फकत दोनूच नांवां, एक गडे जायत देवाचें आनी दुसरें फ्रांसीस लुईस गॉमिसांचें. कित्याक हांवें सावार पावटी जितले पावटी तो म्हाका भेटलो हें नांव ताचे जिबेर खुबूच पावटी आनी आयज ताचें एक सपन साकार जालें आनी साकार जातलें अशें दिसता. तांकां आनी तांचे ट्रस्टींक आमची शाबासकी. खूब नेट घेवन आनी जायत्या आव्हानांक फुडो करून ताणें बरें केलें. हो जागो जावं नावेलकारांचे बरेपणा खातीर दवरलेलो जागो. तांचे सारके जायते फुडारी तयार जावचे आनी नावेलकारांक एकठांय हाडपा खातीर हो जागो खेरीत भाशेन जावचो हीच आमची मागणी. हांव ही संदी घेतां आनी खेरीत भाशेन काळजांतान आमच्या मुखेलमंत्र्याक दोतोर प्रमोद सावंताक दिनवासता. ते आमचे मदें हाजीर जाले म्हूण आमी खूब खुशाल. आयज जेन्ना ते आमचे मदें हाजीर आसात तांचे बगर तांचे म्हण्यान 2 मागणी दवरचे अशें म्हाका मनांतल्यान दिसलें. एक, दोतोर फ्रांसीस लुईस गॉमिसाचें घर आयज घट्टन जालां कोलमारड गांवांत. म्हाका खूब एक दिसता एक दीस थंयसर कोण बिल्डर येतलो आनी ते बिल्डींग बांदून एके भाशेन ही निशाणी ताच्या घराची नांद जातली. आमच्या मुखेलमंत्र्यान हो प्रकल्प सुरू करून खूब आदार दिला आनी आतां तो सोंपोवंकूय बी खंय दुडवांचो जाता ते भाशेन आदार दितलो होच आमचो हावेस जावन आसा आनी सपन जावन आसा. हो प्रकल्प नावेलकारा लोकां मदें सुरमेळ एकठांय घडोवन हाडपी हो एकचार घडोवन हाडपाचो एके भाशेन जागो जावचो हेंच आमचें मागणें. हांव ही संदी घेता तेच भाशेन आमचे मदें आसात आमचे मंत्री बाब आले सिक्वेरा. तुमी साश्टीचे एकलो मंत्री आनी त्या नात्यान साश्टींत बरें पडटा तसलो तुम वावर करता हें आमी खेरीत भाशेन जाणाव. तुमी जो बरो वावर सुरू केला तो तुमी चालू दवरचो हेंच आमचें मागणें तुमकां. आमचे आमदार बाबा उल्हास तुयेकाराक तुमी बी हे गांवचे सुदारपा खातीर खूब वावुरतात. ही संदी घेता आनी सगल्यांक भागाक घेवन तुमी उदत करतले म्हूण आमी बरवंशान रावता. आयज आमचे मदें दुसरे आमचे सरपंच भयण आसा तांकांय बी आनी ZP आसा सिप्रुबाब तांकांय बी आमी काळजांतान तुमी दिल्ल्या वेळा पासत गांवचे उदरगती पासत आमी देव बरें कर म्हणटा. आनी एक पावटी तुमकां सगल्यांक बरें मागून ह्या गांवांत असलेच फुडारी कार्डिनल वालेरियन ग्रेशियस तशेंच दोतोर फ्रांसीस लुईस गॉमिसा सारके अदीक फुडारी वाडचे आनी ह्या गांवांत जायते हे भाशेन मना पासून जायतो प्रकल्प जावचो हेच आमचे आवडी जावन आसात. जे न्हयच गोंयांत बगर गोंया भायरूय एके भाशेन जायती उदरगत करपी मनाची काळजाची आनी एके भाशेन संवसाराक विकास चलयतले मनीस वाडचे हे नावेलच्या गांवांतल्यान हे भुमयेंतल्यान हेंच आमचें मागणें आनी आश्वासन जावन आसा. सगळ्यांक तुमकां खेरीत भाशेन चित दिवन आयकतल्यांक देव बरें कर म्हणटा.